आम्ही असा बांदोड्या पंचायतीन आणि बांदोड्या पंचायतीच्या सायडीनूच जी शाळा असा सरकारी मुळावी शाळा आम्ही पळोवपाक शकता। हे शाळेची कितें दशा आणि ह्या गार्डनाची दिशा जाल्यात हे आमी पळोवपाक शकता। हे पळय आमी आतां तुमकां ह्या विज्युअलांसून दाखयल्लें आसा ऑलरेडी, पूण जुक्कूर जर हे पायऱ्या वयल्यान जर भुरगो वयर चडलो आनी जर तेच्या पोटाक जर भरलें जाल्यार मागीर आमी कितें करतले सांग? आमदाराक गाळी संवतले, मिनिस्टरांक गाळी संवतले, पूण तेच्यान पयलीं हे आमदारान लक्ष घालून हें करपाक जाय। मागीर आपल्याक पळोवंक ना, आपल्याक सांगूंक ना, हें म्हणपाक जायना। त्या खातीर आमी हेजेर उजवाड घालपाक येयले। आमी फुडें तुमकां दाखयतले। हे पळय हेजी आमी पळोवपाक शकता दशा कितें जाल्या ती। ओके हे एक ओके आसा। ही जी आसा ही भयंकर वायट परिस्थिती आसा। हांगासरल्यान जर भुरगो चडलो, कारण तो भुरग्याक कांय कळना खंय चडपाक जायना, खंय चडोंक जाय म्हणून, पूण हांगासरल्यान जर चडलो जाल्यार आमकां सुद्दां चडपाक भंय दिसता। आमी पळोवपाक शकता की हें जें आसा हें भरतलें, कारण हें निवळ आसा। खंय तरी भुरगीं हांगासर येवन खेळटा आमी पळोवपाक शकता। आनी हांगा पोंदा ताका कांयच ना, वयर उबो रावप जाल्यार पोंदा हांगासर कांयच ना, आमी पळोवपाक शकता। म्हणजे खंय तरी एक भुरगो खंय तरी हांगासर दुखापत जातली त्या भुरग्याक, ती जावची न्हू, आमी देवा कडेन मागोया। पूण तेच्यान पयलीं हें जाता आसत जाल्यार हें काम करून घेवचें, नाल्यार ह्या गांवचे जे लोक आसा तेंचे कडेन तरी हांव रिक्वेस्ट करता की तुमी तरी खंय तरी एक डोनेशन काडून तरी हे जे झपाळे आसा हे सारके करचे। पळयत रावात न्यूज डेली खातीर हांव दिनेश नायक। सुरेश बाब, हे आमी झपाळे हांगासर पळयता। सपोज जर एक ल्हान भुरगें हांगा खेळटा आसतना पळयता, हांगा शाळा आसा, जर तर खंयच्या भुरग्याक जर हे तोपले जाल्यार केदी जीव हानी जातली। हेजेर तुमी कितें लक्ष घालपाचें आहा काय? लक्षान हाडून दिवपा खातीर 2 म्हयन्यां पयलीं ह्याच वाठारान ह्याच सुवातेचेर पंचायत चलो अभियान जाल्लें आनी माननीय विश्वजीत राणे मंत्री हांगा आयिल्ले। आनी कोणी जर ती फुटेज पळयत न्ही जाल्यार हे झोपाळे आनी ह्यो घसरगुंड्यो आसा ह्यो धापून दवरलेल्यो पड्ड्यांनी, खंय हांगा पड्डे मारलेले म्हळ्यार दिसपा येना म्हणून। म्हणजे पंचायत चलो अभियानाची जी सुवात आसा तीच जर सारकी ना जाल्यार आमी बाकीच्या पंचायतीच्या बाबतींत कितें उलयतले कळ्ळें? हीच सुवात सारकी करची। आमी ग्रामसभेन पयर हाजे बाबतींत ठराव घेतला की हें गार्डन आसा तें डेवलप करचें, कारण हांगा सांजचे ऑलमोस्ट 30-40 सुमार भुरगे खेळपाक येता। ह्याच सुवातेचेर हांगा गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल आसा, ते भुरगे आसता ते हांगा खेळटा, वाड्या वयले भुरगे हांगा खेळपाक येता। आमी खूबदां सांगलें बट कोणूच हें काना मनार घेना। इनफॅक्ट पयर इलेक्शन जालां आनी हे पोलिंग स्टेशन हांगा 4 पोलिंग बूथ आसा। सुदीन ढवळकराचें पोलिंग स्टेशन हें पळय, हें फाटलें आमचे आमदार जे लोकल आसा ताचें हें पोलिंग स्टेशन, तो हांगाच येता, ह्या पोलिंग स्टेशनाचेरूच येता। पूण ताका हें दोळ्या आड मुसणपाड म्हणटा पळय तशी गजाल जाल्या। हांव डिमांड करतां की सुदीन ढवळकर बाबाक जे MLA लाड स्किमीचे 2 कोटी येता, आतां ह्या वर्सा ते आनी वाडटले म्हणून हांवें आयकलां, तितूंतले एक 20 लाख घालून हें गार्डन तेणें बरें डेवलप करून आमकां दिवचें कळ्ळें? देवळां बिवळां बांदलीं, कोणाले मठ बांदले त्या स्किमीचे अंडर, ते नाका। आमच्या भुरग्यांचो फुडार हांगा धोक्यान आसा, तो पयलीं सारको करुया। आमचें आनी एक प्रपोजल आशिल्लें की ओपन जीम जाय म्हणून आमकां वेगळ्या सुवातांचेर आमी ओपन जीम करपाक एक प्रपोजल आसा। पंचायती कडेन फंड कमी आसा, पूण MLA कितले फंड येता, MLAन ते फंड हांगा बऱ्या कामा खातीर वापरचे, इतलेंच हांव MLA कडेन मागतां। आमच्यो कितल्योशेच प्रपोजल VDC कमिटीचे आमचे आसा, ते तितून लक्ष घालचें MLAन, आनी हे हांगा हो वाठार आसा हो प्रायोरिटीचेर घेवन जाता तितले बेगीन आमकां बरो करून दिवचो।